आतां पळोवया गोंयांतल्यो कांय हेर घडामोडी. वीज मंत्री मिलिंद नायकान बायणा रवींद्र भवनाची पळोवणी केली. 12 डिसेंबराक ह्या रवींद्र भवनाचें उक्तावण जातलें. इन्स्पेक्शन जरी जालें जाल्यार सुद्दां कितें क्लिनींग आनी अशें कितें काम जें उरपाचें आहा तें सदांच उरता, तें आमी तेच्या उपरांत सुद्दां 7-8 दीस कितें आहा तें कंप्लीट करून दितले उरलें अशें जे एस I D C म्हाका संजीत म्हजे आहा ताणें सांगलां. बाकीचीं कामां लास्ट टायम हांवें जें लिस्ट दिल्लें तें मोस्टली सगळें तेंच्यांनी कंप्लीट केलां. फक्त क्लिनींग हो एक आयटम उरता आनी जेन्ना काम चालू आसता प्रोजेक्टाचें तेन्ना तें कंप्लीट जावन दिल्या उपरांत सुद्दां जो पर्यंत लेबर कामाक आहा तो पर्यंत बारीक बारीक रिपेर किंवा टचअप हें येतलेंच आनी तें करून दिवपाची आमची तयारी आहा. 11 डिसेंबराक कोंकणी शिक्षण परिशद पणजेच्या इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांझा सभाघरांत जावपाची आसा. सभापती राजेंद्र आर्लेकार परिशदेचें उक्तावण करतलो. 11 डिसेंबराक 9 ते 5 वरां इतल्या मजगतीं हांगासरूच इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांझा व्हडल्या सभाघरांत ही परिशद जावपाची आसा. गोंयचे राजभाशा संचालनालय, गोंय सरकार तशेंच शिक्षण खातें जें आसा आमचें तांच्या सहयोगान ही परिशद हाडल्या. दिसभरयाचो कार्यक्रम आसा. पंडित प्रभाकर च्यारीच्या यादीन रवी च्यारी क्रॉसिंग आनी Indo jazz fusion music festival 14 डिसेंबराक सांजे 6:30 वरांचेर कला अकादमींत जातलो. Ravi Chari crossing and Indo jazz fusion हो कार्यक्रम 14 तारखेर सांजच्या 6:30 वरांचेर जातलो. पंडित प्रभाकर च्यारी यांच्या यादस्तिकेक. आनी ह्या कार्यक्रमाचें वैशिश्ट अशें की क्लासिकल आनी फ्युजन अशा दोनूय क्षेत्रांतले युवा प्रतिभावान अशे कलाकार हेतून भाग घेतले, जे sitar, drums, bass guitar, keyboard, tabla आनी वोकल अशे विविध प्रकारांनी पारंगत आसात अशे कलाकार हेतून भाग घेतले. प्रुडंटा खातीर दिशान परब आनी चेतन गवस. विदेशी कोचांक लागून भारताचे युवा खेळगडे उत्तेजक वखदां घेवपाक लागल्यात असो आरोप भारताचो फ्लायिंग सीख मिल्खा सिंगान केला. तो पणजे मिडिया कडेन उलयतालो. क्रिकेटर सचिन तेंडुलकराक भारतरत्न मेळ्ळें ही बरी गजाल, पूण ते पयलीं हो सन्मान आदलो हॉकी खेळगडो ध्यानचंदाक मेळूंक जाय आशिल्लो अशें मतय मिल्खा सिंगान उक्तायलें. लुझोफोनिया गेम्साचो मास्कॉट आनी थीम सॉंगाचे लॉन्चिंगाक तो गोंयांत आयला. तो कोचेस के बारे में विश्लेषण किया है, बहुत हद तक वो सही है. कि आपको लगता है कि विदेशी कोच यहाँ पे लाना चाहिए? कोई ऐसी ये नहीं है. हमारे जितना हमारे को हमारे आजकल हर एक चीज़ अवेलेबल है. हमारे कोचेस जानते हैं कि किस तरह से ट्रेनिंग देनी चाहिए. अगर वो भी आएंगे तो क्या हो रहा है, वो बाहर से ड्रग्स लेके आ रहे हैं, हमारे बच्चों को ड्रग्स में डाल रहे हैं. इतनी शर्म की बात है. देखिए आपने कितने हमारे बच्चे पकड़े गए ड्रग्स के अंदर, मेडल वापस हो गए. कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर पकड़े गए बच्चे, उनके मेडल वापस हो गए. ये कौन ला रहा है? ये सारे यही सिखलाते हैं बाहर वाले. आप हमारे कोचेज को इतने अच्छे बुरे नहीं हैं, they are very good coaches. मैं आप जो जो मुझे ट्रेनिंग दी है लोगों ने, वो इंडियन कोचेज ही थे, कोई बाहर का कोच तो नहीं था. बात यह है बेटे कि भारत रत्न इन्होंने दिया है सचिन तेंदुलकर को, मुझे इस बात की खुशी है. मगर मैं हमेशा ये कहता हूँ कि भारत रत्न सबसे पहले जो है ध्यानचंद को मिलना चाहिए. ध्यानचंद जैसा हॉकी में प्लेयर जो है दुनिया में पैदा नहीं हुआ. Why to talk about India, I am talking about the world. World के अंदर आज तक ध्यानचंद जैसा आदमी पैदा नहीं हुआ. उसको भारत रत्न पहले मिलना चाहिए था. और जहाँ पे 200 कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं ओलंपिक गेम्स के अंदर, और आप जाते हैं कि जो 4, 5, 7 कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं वो भी मैच फिक्सिंग हो रही है रोज़. आज हार गया इंडिया, कल जीत गया, आज हार गया इंडिया, कल जीत गया इंडिया. ये चीज़ें चल रही हैं सारी. तो मैं हमेशा जहाँ भी जाता हूँ बच्चों से यही कहता हूँ कि आप मेहरबानी करके देश की इज्जत को पैसे से मत बेचें. इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.